Hi my YouTube family, welcome to my channel Vanessa Govan Vlog. सगळी कशी आहे बरी आहे न्हू सजमा तुम सगळी बरी आहे आम्ही बी बरी आहे आणि आता व्लॉग स्टार्ट करता आणि आज हांव करता व्लॉग ऑन माय आयफोन. ओके सो आज म्हळ्यार आयफोनाचेर करूया स्टार्ट आणि सगळी कशी आहे बरी आहे न्हू. व्हॅलेंटायन दीस बी बरो गेलो न्हू सगळ्यांक गेलो. आय होप तुम सगळ्यांनी एन्जॉय केला आसतो आमी बी एन्जॉय केलो तुमचोय आसतलें मुगे व्लॉगां बी. आनी आतां आनी कांय ना आतां हांव म्हणटा आतां हांव चिंतालें तुमकां हांव ती रेसिपी शेअर करता पयर हांवें मटन शाकुती केलो न्हू सो हांवें म्हळ्यार ती रेसिपी तुमकडे आयज शेअर करता सो ती पयली रेसिपी चोया ओके आनी मागीर मेळया. हे न्हू मटना फर्स्ट मॅरिनेशन हांव करून दवरता. ओके सो हांवें घेयला मटन हें हाफ kg मटन आहा हें आनी हांव 1 टेबल स्पून ऑफ जिंजर गार्लीक पेस्ट एड करता तितून. मागीर हांव एड करता सॉल्ट टू टेस्ट. ओके तुमगे टेस्टा प्रमाण तुमी ताका सॉल्ट लायाय. ओके आनी मागीर लागतो म्हाका इल्लोसो हल्दी पावडर ताका लायन दवरपाक 1/2 टीस्पून टू 1 टीस्पून एंड लेमन ज्यूस. हांवें पयलीं तें बरें वॉश बी केलां. ओके मटन एक 3-4 पाट हांव अशें करून वॉश करता म्हाका अशें करून क्लीन अशें करून हें करपा जाय म्हणून सो हांवें एक 3-4 पाट ताका वॉश केलां. ओके आनी आतां हांव ताका सगळें मॅरिनेट करून ताका लायन दवरतलें आनी मागीर इवनींग हांव मागीर ताका करतलें. सो एटलीस्ट एक 4-5 आवर्स अशी तें मॅरिनेट जायन उरोंक जाय. ओके आनी आतां ताका मॅरिनेट करता. ते लायम बी घायले जाय मागीर मातशें ताका अशें करून बरो टेस्ट हें जाता आनी तेजें तें मटन अशें करून वास येत न्हू मातसो सो तें हें जाता. ओके सो ताका लागून हांव तें अशें करून ताका लायन दवरता पयलीं. ओके सो हें आतां लावपाचें आनी मागीर इवनींग मेळटा हांव तुमकां कितें करता तें शाकुती करपा न्हू ती सो तशें करून. ओके सो मागीर हांव मागीर उरतो मसालो मागीर हांव दाखयता तुमकां. ओके सो आतां अशें करून फ्रिजी मॅरिनेट करून दवरता. सो फ्रेंड्स आतां न्हू ही शाकुती करपाक मसालो दाखयता तुमकां. ओके सो हिंग हांवें घेयल्या 1 नाल्ला सोय घेयल्या रायट आनी मागीर हांव दाखयता हिंग घेयल्या 1 व्हडलें टेबल स्पून कोरिएंडर सीड्स कोथमीर घेयल्या. ओके मागीर हिंग घेयल्या 1 कांदो आनी बेश्टो रफली चॉप केले करून स्लायस केले तो म्हाका आतां मसाल्यान तो भाजून घेवपा जाय. मागीर हिंग घेयल्या 1 10-12 आमकां मातशें तीख जाय न्हू सो 1 नाल्ला न्हू ती सो हांवें सुमार 15 सुमार ह्यो धाकट्यो मिरसांग घेयल्या आनी म्हाका तो कलर अशें करून मातशें येवपा अशें करून ह्यो 2 हेज मिरसांग घेयले बेडगी मिरच्यो घेयल्या 500 लसणी पीसीस. ओके आनी म्हाका आलं ना मू हांव इल्लेशें 1 स्पून आलं लसणी पेस्ट घातलें रायट. मागीर हिंग हांवें घेयले 2 कांदे व्हडले आनी स्लायस करून घेयले. हिंग हांवें घेयला 1 व्हडलें टोमॅटो आनी ताका चॉप केला. हिंग घेयल्या 500 मिरसांग घेयले ग्रीन चिलीज. ओके आनी आतां मसालो न्हू स्पायसीस दाखयता तुमकां. हांवें घेयला 1 स्पून ऑफ जिरा 1 टीस्पून ऑफ शाजिरा. हिंग घेयल्या 4 कार्डमम ग्रीन आनी 1 काडे घेयल्या कार्डमम. ही घेयल्या जावित्रीज. ओके 2 पीस अशें करून 1 घेयल्या स्टार अनीस. हिंग घेयल्या 1 टीस्पून ऑफ मेथी सीड्स. हिंग घेयल्या थोडीशी लवंगा 1 आसतली ती 8-10 अशी लवंगा 1 10-12 अशी पेपरकॉर्न्स आनी 1 2-3 तिखे कुडके 1 टीस्पून खसखस घेयला आनी इल्लेशें नटमेग घेयला देशे पीस. ओके आतां न्हू आमकां तो मसालो रेडी करूंक जाय. हिंग हांवें दाखयलें ना तुमकां हिंग हांवें घेयल्या कोरिएंडर लिव्स हे चॉप केले हे मागीर गार्निशींग आनी हांव न्हू म्हाका संवय मातशें हितू शाकुती मसाल्या न्हू इल्लेशे न्हू स्टेम्स अशें करून घालता. ओके सो अशें करून कोथमिरी अशें करून इल्लेशें घालता. ओके सो मागीर दाखयता तुमकां स्लो तुमकां कळटलें. ओके सो आतां आमी भाजया सगळो मसालो. हिंग हांवें घेयला 1 टीस्पून अशें ऑफ बडीशेप घेयल्या. ओके सो इतें बडीशेपूय घालपाक जाय. फ्रेंड्स हांव न्हू सगळो मसालो मातशें अशें करून रोस्ट करून घेता. ओके तुमकां जाय जाल्यार न्हू खसखस मागीर घालपाक हांव मातशें ड्राय रोस्ट करता. ओके हो सगळो इंग्रेडियंट्स ड्राय स्पायसीस आहाय ते कोरिएंडर हांव मागीर एड करता.
सो हे पयलीं मातशें न्हू बी रोखडें जाता न्ही सो हे मातशें ड्राय रोस्ट कोता 5-7 न्हू सो हे फर्स्ट घालता ओके आनी मातशें 2 मिनटां ताका रोस्ट कोता आनी मागीर ताका काडून घेता सो चोय फ्रेंड्स हांवें न्हू बडीशेपूय बी एड केल्या हितूच सगळें घाल ताका ड्राय रोस्ट केला आनी आतां ऑलमोस्ट जाला सो हाका काडून घेता ओके सो आतां हांव एड करता ही कोथमीर आनी ताका रोस्ट करून घेया सो चोय फ्रेंड्स ही कोथमीर जाल्या सो हिका आतां काडून घेता ओके आतां एड करता ह्यो मिरसांगो आनी तांकां आमी मातशें अशें करून रोस्ट करून घेता लो फ्लेमीचेर तांकां एक 2-3 सेकंड्स अशें करून रोस्ट करून घेया सो चोय फ्रेंड्स मिरसांगोय बी जाले चोय सो आमकां आतां हांव मातशें काडून घेता ओके आतां हांव एड करता न्हू इल्लेंशें तेल ओके आतां हांव एड करता कांदो आनी हांव कांदो भाजून घेता सो चोय फ्रेंड्स हो कांदो भाजता सो आतां हांव एड करता लसूण ओके लसूण एड करता मातशें तेज बरा कांद्या बरा ताका भाजून घेया सो चोय हो कांदो ऑलमोस्ट भाजला आतां हांव एड करता ही सोय ओके सो आतां हांव सोय एड करता बरी ब्रावन जावं पर्यंत ताका सोय बरी भाजून घेवपाची मातशें कलर चेंज जावपर्यंत अशें करून ताका भाजून घेया सोय ओके 2-3 मिनटां बरें भाजून घेता मागीर दाखयता सो चोय आमगेली ही सोय चोय रेडी जाल्या आनी ब्रावन अशें करून करपा न्हू सो ही दिसता जाल्या ओके सो आतां न्ही हांव एड करता हो स्पायसीस जो आमी रोस्ट करून दवरला चोय ओके आनी एड करता ही कोथमीर आनी जिंजर गार्लिका पेस्ट कित्याक आलं घायला न्हू सो हांव न्हू पेस्ट एड करता ओके आनी एड करता जस्ट हाफ टीस्पून हांवें तुमकां कोडो हल्दी दाखोवना आनी जस्ट हाफ टीस्पून ऑफ हल्दी आनी ताका आतां निवयन घेता मिक्स करता आनी वांटपा मागीर ओके गॅस ऑफ करता आनी जालें आमगेलें रेडी सो मिक्स करून घेता आनी मातशें निवयन ताका मसालो वांटून घेया इल्लेंशें उदक एड कर ओके सो फ्रेंड्स चोय आमगे मसाला रेडी जाला निवला सो आतां न्हू ताका हांव जारांत घालून घेता आनी मागीर दाखयता तुमकां सो फ्रेंड्स आतां हांव एड करता उदक ओके तुमगे हेज प्रमाण न्हू उदक तुमी एड कराया चोय ओके आनी आतां हांव ताका फायन पेस्ट करून घेता ओके वांटून घेया सो फ्रेंड्स चोय आमगेलो मसालो रेडी जालो आतां ग्रेवी करपा स्टार्ट करुया सो फ्रेंड्स हिंगा हांव एड करता कांदो ओके फोंड मारपा आतां कांदो एड केला आतां एड करता एक 2 to 3 tablespoon ऑफ ऑयल ओके सो फ्रेंड्स अशें आमी कांदो बरो भाजून घेया बरो गोल्डन ब्रावन जावपर्यंत आनी मागीर दाखयता सो ना फ्रेंड्स चोय हे कांदो मातशें अशें करून भाजवला सो आतां हांव एड करता न्ही हितून हे टोमॅटो आनी ग्रीन चिलीज तुमगे स्पायसीनेसा प्रमाण तुमी एड करायची आता ताका भाजून घेया बरें जायन बी हॉर्न मागीर दाखयता सो चोय फ्रेंड्स हे आमगे हॉर्न जाला तुमकां जाय जाल्यार न्हू आनी एशको ब्रावनीश कलर करपा जाता ओके सो हांवें इतलें केलां आनी चोय आमगेलें आतां एड करता हे मटन मॅरिनेटेड मटन एड करता ओके आनी ताका मिक्स करून घेया
सो आतली तो इल्लेशें उदक ऍड करता आनी थंय उदक ऍड करता आनी एक 2 to 3 विसल्स मान घेता ओके मागीर दाखयता तुमकां कुक करपा जाय न्हू तें आनी मटना मातशें टायम लागत सो हांव एक 2 to 3 विसल्स ताका मान कुक करून घेता ओके सो फ्रेंड्स हांवें 3 विसल काडले ताका आनी हेचो जाला सो आतां हांव ऍड करता मसाला आतां ऍड करता हो म्हणजे मसालो केलो आहा तो ऍड करता ओके आनी ताका मिक्स करून घेया सो चोय फ्रेंड्स हांव न्हू आतां इल्लेशें मसाले उदक आहा चोय तें ऍड करून घेता आनी मिक्स करून घेता आनी एक मातशें बरें बॉयल करून घेता ओके सॉल्ट बी तुम ऍड कराय ओके सो आतां इल्लेशें पयलीं सॉल्ट ऍड करता सो ऍड करता सॉल्ट टू टेस्ट आनी ताका आनी मातशें कितें कूक करून घेया ओके सो तुमगे थिकनेस तुम अशें करून करपाक जाता ओके सो फ्रेंड्स सो हे आमगेलें मटन बरें कूक जालां आनी बरें शिजोलें बी ओके सो आतां हांव ऍड करता तूं हें चॉप्ड कोरिएंडर हँडफूल ऑफ चॉप्ड कोरिएंडर घालपाचें आनी मिक्स करून घेया आनी आमगेलें मटन शाकुती इज रेडी टू ईट गॅस ऑफ करता ओके सो म्हणजे मटन बरें जालां तें सॉफ्ट आहा न्हू आनी बरें कूक जालां ओके सो तुमकां ग्रेवी बरी टेस्टी जाल्या सो मटन शाकुती इज रेडी टू ईट आनी आतां न्हू फ्रेंड्स हांव दाखयता मुगे गार्डन आहा ओके मुगे फूल दाखयता तुमकां सो तुमकां खबर आहा पळय डेल्स रोज बी आमगे येयल्ली न्हू सो हांव ती दाखयता ओके तें मुगे दुसरें फूल आहा चोय तेंय मुगेलें ब्लूम जालां सो दाखयता तुमकां ओके सो लेट्स हॅव अ लूक एट इट हो आहा मुगेलो फर्स्ट डेजर्ट रोज आनी हो खबर आहा न्हू तुमकां हो चोय हो कलर आहा म्हूण ओके मागीर मुकोडे नेक्स्ट आहा तो हो घेयलो आमी पयर आनी हो कलरूय बी चोय एसलो आनी थर्ड आहा तो एसलो पयर आमी काडलो आमी हो कलर मेळ्ळा आमकां बरोचो था न्हू शेडड आनी वायट आहा मुकोडे तो तुमकां हांवें पयर दाखयलो वायटाकूय थोडी फूल टायम फूल ना ओके बरी दिसता हेचें आनी कांय ना आनी गार्डना आनी चड कांय आमी ग्रो केलो ना आनी मुगे ऑलरेडी कॅक्टस आहा बरी दिसता हें सुकलेंच आनी बरी फूल आसा तेजे बोल्लो आहा बरो ओके आनी हिंग एक डेजर्ट रोज आहा तो हांव दाखयता तुमकां आनी मोगरी फुल्लें बरो वास येता तेमकां दोन जाल्यार आनी चोय डेजर्ट रोज म्हाका दोन आहाय चोय सोली बट ही मातयेन घायलो हांवें ओके सो ही आहलो थोडेशे मुगे गार्डना तुमकां दाखोवपा ओके आनी कांय ना आनी हिंगाय वयर आहाय थोडीशी पेटुनिया घालू हाय बरें दिसताय म्हाका गार्डना बी वचपाक हिंगाय पेटुनिया अशें करून रोयलो सो म्हाका आनी हाडूंक जाय आतां ओके सो आनी हेचो शेवतीं दाखयता तुमकां ओके बरी येल्लो फुल्लें शेवतीं आनी हिंगा हो कलर आहाय शेवतीं मुगेली सो चोयल न्हू तुमी थोडीशी फुलां मुगेली म्हाका पोचताय आनी कांय ना आतां आनी आयज संडे सो तुमकां सगळ्यांक हॅपी संडे ओके आनी आतां कांय ना आतां विडियो एंड कोतोले मातशें रावन चोया कांय प्लॅन ना आज कित्याक ह्या दिसांनी एग्जाम चलताय सो मुगे घोव सारको बिजी आहा आनी तो आतां रेस्ट कोता न्हिदोंक गेला आनी सकाळचो हांवें कांय विडियो बी करूं ना
जस्ट हाजें कांय चड कांय कुकींग बी कांय नासलेलें जस्ट पुलाव केलो हांवें आनी इल्लेशें चिकन सो हांवें म्हणलें आनी कितें करतलें कांय शूट करूं ना आज आनी जालें आनी तुमकां हांव दाखयता मुगेलो न्यू हें कितें म्हणटा तें एअर कूलर दाखयचें तुमकां हांव सो हेज हांव न्हू क्लिप घातलें कितें ओपनिंगा हांवें केलो चोय तो क्लिप हांव तुमकां एड करतलें ओके सो हेज फाटल्यान हांव तो क्लिप घातलें सो आमगे येयला एअर कूलर साम गरमी साम चड जाता समरान सांगो नाका आमगे हिंगसार खूब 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 गरमी जाता एसो गरमी जाता म्हण सांगो सो जायना सारकें सामकें भायर बी बसपा देखून सारकें जायना सो गो म्हणपा लागलो कूलर घेया सामकें जायना म्हूण सो ताणें कूलर घेयलो ताका जाय आसलेलो फॉर अ लॉंग टायम आनी हांवें म्हणलें नाका कित्याक बेश्टें करून मागीर लास्ट आपणा जाय म्हूण ताणें घेयला कूलर आनी ताणें सद्या थिंग किचनान दवरला म्हाका सद्या तुका रांदता आसतो बी खंय बऱ्या पडटलो गरमी जाता न्हू कित्याक चपाती बी फ्राय करता आख्खें हीट हें जाता सारकें आनी राती कितें जाता हांव न्हू हें बिहायंड डोर आनी हें बी ओपन करना बिकॉज न्हू आमगे फाटल्यान जायते न्हू हुंदीर बी आहाय कोलुंदीर बी आसताय चोय ते आहाय खूब अशी अळटका न्हू सो हांव भिता त्या भितू बी येयत म्हूण देर उक्ती आहा जाल्यार सो ताका लागून हांव देर बंद दवरता सो एश तूं मातशें मागीर ऊब जाता किचना आख्खें सो म्हाका म्हणपा लागलो घेया म्हणपा लागलो सो घेयलें सो न्हू हांव तुमकां क्लिप मागीर एड करता तितून ओके सो हेज विडियो उपरांत क्लिप एड करतलो आमी घेयला तो हॅवल्सा घेयला बरो आहा दाखय हेज मुखार हांव विडियो घातचो हांवें शूट करून दवरला ओपन म्हणजे ओपन केले उपरांत हांव दाखयता तो अशें करून तुमकां ओके सो मागीर मेळटा तुमकां आनी फ्रेंड्स चोय आमगेलो न्यू एअर कूलर ओके आमी घेयला हॅवल्साचो आतां गरमे दीस न्हू सो मातशें किचना मातशें चड गरमी जाता आनी दाखयता तुमकां तेका अशें करून नॉब्स आहाय ओके ऑन ऑफ मातशें करून हाय मिडियम लो आनी अशें करून स्विंग आनी ट्रे दाखयता तुमकां आयस ट्रे आहा सो हो न्हू आयस ट्रे अशें करून हिंगा आयस घालपाचो ओके आनी हितू उदकूय फील करपाचें ओके सो ही सामकी लार्जस्ट आयस ट्रे ताका लागून आमी घेयल्या डबल एक्सेलाची आनी अशें करून उदक घालपा तितू आनी आयस घालपाचो जाय जाल्यार थंड जाय जाल्यार आनी आनी न्हू फ्रेंड्स 80 लिटर देखून उदक घालपा जाता तितू ओके आनी त्या खाटल्यानूय आहा अशें करून दाखयता हाटलो पाट अशें करून आहा तेका आनी हितूय बी अशें करून उदक घालपा जाता हितूंतल्यानूय बी घालपा जाता आनी अशें करून ते खानी कोम हें आहाय फिल्टर्स ओके अशें करून आहा तेका आनी हो आमगेलो एअर कूलर ओके आनी न्हू फ्रेंड्स आनी एक सांगपाचो जाल्लो म्हाका एक कमेंट येयल्लो कोण तरी म्हाका बड्डा चोयलो म्हूण फ्रेंड्स म्हाका खबर ना हांवें कोणा चोयलें आनी हांवें कोणा इग्नोर केलें ना प्लीज नेक्स्ट टायम न्हू तुम जाणें हांव म्हूण म्हाका येवन जाप कर मुगे सबस्क्रायबर म्हूण ओके सो म्हाका रियली खबर ना सो म्हाका सो रियली सॉरी ऑफेल्या हांव म्हाका खबर ना कित्याक हांव तुमकां केश को वळखतलें सो अनलेस तूं म्हाका येवन एश कोन्न जाप केलें एश को बी जाल्यार म्हाका खबर आसता सो प्लीज नेक्स्ट टायम न्हू कोणू तुमकां दिसोलें हांव अशें म्हूण जाल्यार प्लीज म्हाका यो आनी जाप कर म्हाका कांय प्रॉब्लम ना ओके सो प्लीज आनी आय वील बी व्हेरी हॅपी टू मीट यू ऑल ओके सो हें सांगो जाल्लें आनी इफ यू हर्ट आय एम रियली व्हेरी सॉरी म्हाका खबर ना कित्याक तूं जाण न्हू भायर लोक अशें कितले आसताय लोक सो कोणा न्हू अनलेस कोण येवन जाप बी केलें जाल्यार अशें करून ओळखी जाल जाल्यार हांव जाप करता न्ही अशें करून सो तेका लागून ओके सो डोंट बी एंग्री ओके डियर ऑन टॉप हांव वील बी व्हेरी हॅपी टू मीट यू ऑल हांव कितू हॅपी जातलें मुगे सबस्क्रायबर म्हाका येवन मेळ्ळे अशें म्हूण म्हाका जाप केलें म्हूण ओके सो जाता अशें करून मेळटा एक पाटी म्हाका मुगे सबस्क्रायबर्स हांव जाप करता तेमकां अशें करून तेम सांगिल्लें जाल्यार म्हाका आनी ना जाल्यार हांव कोणू अनवळख्या लोकांक अशें करून वचोन उलोवपा ना न्हू अशें करून म्हाका कोण लोक म्हाका पिश मुटली सो अनलेस तुम म्हाका येवन जाप केलें सांगिल्लें तुमी मुगे सबस्क्रायबर बी म्हूण म्हाका बरें दिसतलें आनी आय वील बी व्हेरी हॅपी ओके सो आज पासून कोण मुगे सबस्क्रायबर्स म्हाका मेळ्ळाय तेमकां खबर आसतलें हांव केशें करून तें ओके सो नेक्स्ट टायम कोणू दिसोलें हांव म्हूण प्लीज म्हाका यो आनी जाप कराय ओके
हे फ्रेंड्स आतां म्हळ्यार व्हिडिओ एंड करुया म्हूण ओके थोडोसो कोता थोडो म्हळ्यार मुगे जाल तो रेसिपी व्हिडिओ जाल तो कित्याक हांवें तो मटन शाकोती तुमकां शेअर केली न्हू रेसिपी सो कशी जाल ती म्हाका सांगाय ओके आनी आहाय रिक्वेस्टेड व्हिडिओ सो हांव ते मागीर आठवलें ओके शेअर करता तुमकोडे आनी मुगे ही आतां मटन शाकोती रेसिपी कशी लागल ती तुम म्हाका सांगाय बरी जाल्ली टेस्टी जाल्ली सो तुमकां इंग्रेडियंट्स तुमगे हेज प्रमाण तुमच्यान घालपा जाता ओके आनी टेस्टी जाली मटन बरें सॉफ्ट बी आहलेलें हांवें 3 विसल मारली ओके सो मटन अशें करून कांय अशें करून चुवी अशें करून बी उरना मुगे बरें जालां आनी इल्लेशें लायम ज्यूस बी लायलो न्हू जाल्यार मातशें बरें जाता मांस आनी तें स्मेल बी येयना अशें करून मटना मातशें अशें करून मांसा हें जाता न्हू सो हांवें तें बरें पयलीं धुयलां 4-5 फावट बरें पयलीं वॉश केलें तें आनी मागीर तो लेमन ज्यूस लायन ताका दवरलें सो लेमन ज्यूस आनी हल्दी सो तेज्यान न्हू मातशें हें जाता म्हणजे अशें करून मांसा वास ना हांव नॉर्मली हांवूय बी खायना मटन चड म्हाका न्हू तें वास येता मागीर खावपाक वचना हांव अशें करून सो कळ्ळें तुका न्हू सो हांव अशें करून केलें म्हणटरी ताका मातशें मांस बी न्हू बरें टेस्ट बरो आसत म्हणजे तें स्मेल अशें येयना अशें करून म्हाका मातशें न्हू अशें करून हें जाता खावपाक मांस बी हांव झोबो खायना मांस चिकन बी खावपाक वचना चिकन देखून हांव वेरी लेस खाता अशें करून 1-2 पीस आनी मटन बी तेसो बी देखून खावपाक नाका म्हाका बट 1 पीस बी अशें करून खाता सो अशें करून भायर बी अशें करून खायना हांव बिकॉज मागीर तें म्हाका वास येता तेश दिसत म्हण ताका लागून ओके बट अशें करून केलें न्हू मातशें बरें जाता ओके तें हांवें अशें करून केलें बरी जाल्ली टेस्टी जाल्ली ग्रेवी शाकोती मुगेली आनी तीच ग्रेवी न्हू मागीर बरी लागता नेक्स्ट डे बी अशें करून उल बी म्हणटरी मागीर न्हू इवन ऑमलेट करून मागीर तेजे वयले आमी घान खाताय आमी शाकोती बी केली जाल्यार सो बरो लागता ओके आनी तुमी ट्राय कराय आनी मागीर म्हाका सांगाय ओके इन द कमेंट सेक्शन बिलो ओके सो आतां हांव व्हिडिओ एंड कोता आनी आयचो ब्लॉग तुमकां केशें लागलो तोय सांगाय आयज हांव आयफोनाचेर हें केलें न्हू सो ताका लागून फॉर अ लॉंग टायम न्हू हांव घेवपाक सोदतालें बट हांवें घेवना केन्ना अशें करून इट्स नॉट एट एफोर्ड बी जायना तेशें करून न्हू बट ना अशें दिसतालें आयफोन बट आतां कितें जाता सिन्स आय एम ब्लॉगींग म्हळ्यार म्हाका विडियो क्वॉलिटी बी अशें करून बरो जाय पडटा न्हू सो ताका लागून हांवें म्हळें मुगो म्हणपा लागलो घे आयफोन घे फॉर ब्लॉगींग एंड ऑल जाय पडटा इट्स अ नेसेसिटी जालें इट्स नॉट हें अशें न्हू आनी फोनूय बी घेवपा मेळटा बट लायक आयफोनाचेर मातशें क्लॅरिटी बी बरी येता ओके सो तुमकां आतां मातशें कळटलें मुगे प्रिवियस विडियोज आनी आतां विडियोज सो ताका लागून ओके आनी बरो चल म्हाका हॅप्पी जालो कितू एक्सायटेड जालें म्हूण हांव तुमकां सांगपाचें अशें करून ओके जाय पयलें बी हांव मुटालें घेतलें बट मागीर नाका दिसतालें आयफोन कित्याक बेश्टे तूं पयशे कित्याक स्पेंड करपा अशें करून दिसता म्हाका ओके आनी मागीर अशें करून पण मागीर घोव म्हणपा लागलो घे म्हण तो तशें करून केन्ना म्हाका ना म्हणा एक्चुली पयर देखून न्ही हांवें बेश्टा म्हणलें ताका आनी फोन एक घेवपा जाय न्हू अशें करून म्हणलें हांवें कळ्ळें न्हू कित्याक न्हू म्हाका मातसो हो फोन दुसरो मुगे फोन आहा तो मातसो प्रॉब्लम करता अशें करून मेमरी फूल जाता सो तें चोवपा पडटा मागीर जायत पाट अशें करून डिलीटूय जाताय विडियोज ऑटोमॅटीक सो म्हाका तें नाका अशें करून तूं मेहनत करून हांव विडियो शूट कोता हें कोता आनी मागीर तें डिलीट बी जालें म्हणटरी कितू हें जाता सारकें सो मागीर हांवें म्हळ्यार अशें म्हणटा मागीर तेणें सोमतें म्हाका वयल्यानी सरप्रायज दिला सारको ऑन द स्पॉट आनी हांव मागीर सारकें एक्सायटेड मुगे तुमकां खबर आहा हांव रोखडें इतू हॅप्पी जाता आनी बरें चल म्हाका सो वान्स अगेन मुगे घोवा बीग थँक्यू आतां तूं हॅप्पी जाल म्हण ओके आनी तो जाणा म्हाका अशें करून जाय आसलेलो बट ओके लास्ट येयला मुगे घरा आयफोन अशें करून आनी बरें जाता ओके सो आनी कांय ना आतां हांव न्हू विडियो एंड कोता सो थोडेशे घेता शाउट आउट्स ओके सो फर्स्ट शाउट आउट लुइजा's किचन सो थँक यू लुइजा फॉर योर लव एंड सपोर्ट नेक्स्ट आहा गवित ममता सो थँक यू ममता फॉर योर लव एंड सपोर्ट नेक्स्ट आहा अनिशल ट्रावासो सो थँक यू अनिशल फॉर योर लव एंड सपोर्ट नेक्स्ट आहा पेट्सी डोराट सो थँक यू पेट्सी फॉर योर लव एंड सपोर्ट Next, American Opticare. So thank you, American Opticare, for your love and support. Next, Delia Gonzalez. So thank you, Delia, for your love and support. Next, Larina Martin. So thank you, Larina, for your love and support.
Next are Susan Fernandez. So thank you, Susan, for your love and support. Next are Veron Funs. So thank you, Veron, for your love and support. Next are Gracie Pereira. So thank you, Gracie, for your love and support. Next are Ophelia Dye. So thank you, Ophelia, for your love and support. Next are Immaculate Fernandez. So thank you, Immaculate, for your love and support. Next are Basilia Pereira. So thank you, Basilia, for your love and support. Next are Alisa Fernandez. So thank you, Alisa, for your love and support. Next are Felcy Rodriguez. So thank you, Felcy, for your love and support. Next are Diodita. So thank you, Diodita, for your love and support. Next are Velcy De Silva. So thank you, Velcy, for your love and support. So ई आलो मुगे कालचे व्लॉगाच कोण कमेंट केलें ती नावा. Okay, so तुम सगळ्यांनो a big thank you from the bottom of my heart. इतू तुम टाइम का मुगे वीडियो चोयताय on top कमेंट करता that really means a lot. Okay, बहुत दिस होता आणि हांव तुमकां from the bottom of my heart तुमकां थँक करता. ओके, तो मुगे सबस्क्रायबर्स, नॉन सबस्क्रायबर्स, व्ह्यूअर्स सगळ्यां तुमकां इतू टायम काडून तुम म्हाका अशें करून मुगे व्हिडिओ बी वॉच करताय म्हूण सो that really means a lot and it motivates me a lot. ओके, सो तुमकां सगळ्यांक आनी एक पाटी थँक यू. आनी काय ना हाच व्हिडिओ हांव एंड करता. सो तुमकां तो हो व्हिडिओ तो लायक जालो जाल्यार लायक करा, गिव इट अ बिग थम्स अप फॉर दिस व्हिडिओ ऑफ मायन आनी मुगे रेसिपी बी. ओके, आनी तुमकां तो म्हाका इंस्टाग्रामाचेर फॉलो करूंक जाय गो टू इंस्टाग्राम ॲप अँड फॉलो मी एंड वेनिसिया डिसिल्वा एट वेनिसिया गोवन ब्लॉग्स. थिंग वसाय म्हाका फॉलो करे आनी तुम पिक्चर्स ऑर कितें अशें करून सेंड करपा जाल्यार यू ऑल कॅन सेंड मी. तुम कितें मुगे रेसिपी बी फॉलो करताय न्हू ऑर कितें क्रिएटीव हांव तुम दाखयता बी तुमकां कोताय जाल्यार तुमच्यान फोटो काडून म्हाका धाडपाक जाता आनी मागीर आय वील पुट इट अप ऑन माय व्हिडिओ. ओके, आनी तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन शेअर कराय मुगे व्हिडिओ आनी फ्रेंड्स कोण अजून सबस्क्रायब केन्ना प्लीज डू सबस्क्रायब टू माय चॅनल अँड सपोर्ट मी. टू सबस्क्रायब बटन थिंगा सकला आहा, जस्ट क्लिक ऑन द सबस्क्रायब बटन अँड सपोर्ट माय चॅनल अँड डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आयकॉन टू गेट नोटिफायड. कित्याक नोटिफिकेशन बेल हिट करना जाल्यार तुमकां कशें कळटलें हांवें व्हिडिओ पोस्ट केलो म्हूण, ताका लागून. ओके, आनी काय ना तुम सगळे मुगे तूं मुगे कितें लायक जाला रेसिपी लायक जाल्या कितें लायक जाला म्हाका कमेंट सेक्शनात सगळे तुमी सांगाय. ओके, आनी काय ना आतां व्हिडिओ एंड करता. सो सी ऑल गायज इन द नेक्स्ट ब्लॉग. टील देन टाटा, बाय बाय, देव बरें करूं, मोग आसूं अँड कीप स्मायलिंग.